म्हजे पासो तुमकां मान सोसूंक धगधनी भोगूंक आनी सहतरांची गटपां करून तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 ओळ 11 आनी 12. पागी रावूंक वेंचला मुजे संगी जिवीत आसा मुजे लागी येया तुमी धावून वेगी पागी तुमी मुजे पागी रावूंक वेंचला मुजे संगी जीवित आसा मुझे लागी येया तुमी धावून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा. सादी बोळी करता तुमकां मुजी भुरगी दिता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा मुजी तुमी बागी तुमी सादी बोळी करता तुमकां मुजी भुरगी दिता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा मुजी तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा. तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया मुजी
तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया मुजी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना गडपा करून उलयताना भागी तुमी मुजी परजा मुजे खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना गडपा करून उलयताना भागी तुमी मुजी परजा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा पासोत वावुरताना नीती पासोत जियेताना भुरगीं मोजी देखून तुमी सरगार आसा सासनीक जिणी शांती पासोत वावुरताना नीती पासोत जियेताना भुरगीं मोजी देखून तुमी सरगार आसा सासनीक जिणी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गीर आसा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा